संकल्प आज बजेटाचो पयलो दीस आनीक मुखेलमंत्री आयच्या दिसाक बजेट प्रेजेंट करतलो अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसाक. आनीक आज जरी तर ग्रावंडाचेर जरी तर ज्या पद्दतीन प्रोटेस्ट चलता, लोकां मदें एक क्रोध आहा, ह्या सरकारा विरुद्ध क्रोध आहा, आमकां दिसता की हें मुखेलमंत्रीचें लास्ट बजेट प्रेजेंट करपाचें. आनीक जेन्ना मुखेलमंत्री आतां 4 वर्सां तुमी जरी तर चोयल्यार बरे भाशेन नेरुली जॅकेट घालून, परत तोंडार पावडर बिरल घालून, चेर बीर मारून सारको झेतान येता बजेट प्रेजेंट करपाक. जेन्ना झेतान येता, म्हाका याद भुरगेपणान एक स्टोरी हांवें आयकिल्ली, याद जाता फ्रांसान एक राणी आशिल्ली मारी आंतोनेत म्हणून. आनी ह्या राणी बरे जेन्ना भुकेले शेतकार गेले सांगपाक की आमी भुकेले, आमकां खावपाक पाव उंडो दी, आनी त्या वेळार मारी आंतोनेतान त्या शेतकाराक सांगलें, इल्स मांजे the ला ब्रियोश, म्हणजे तुमी पाव खायनाका, तुमी केक खाया, केक. आज लोकांली परिस्थिती ह्या काणी भाशेन जालेली आसा, सरकाराची तीच परिस्थिती जालेली आसा. आज मुखेलमंत्री आनी सरकार जेन्ना म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, ह्या सरकारान लोकांक केला भिकारी. आनीक होच लोक ह्या सरकाराक 27 धाडले घरी. आमकां विश्वास आसा ज्या पद्दतीन आज हो सरकार मंत्री ज्या पद्दतीन एरगंट जालेले आसा, आज ज्या पद्दतीन एकलो मंत्री म्हणटा आपूण 40,000 लोकांक हाडटलो, कॅपिटल बंद करतलो, कॅपिटल पॅरलायज करतलो, त्याच माचयेर मुखेलमंत्री चूप आसा. आनी जेन्ना पत्रकार भावान जेन्ना प्रश्न ह्या मुखेलमंत्री केल्या, मुखेलमंत्री नमस्कार करता. तर आज ही सरकाराची परिस्थिती आज म्हाका दिसता सरकारान 4 सी म्हणजे जे करप्शन आज सरकारान मंत्र्यां मदें एडमिनिस्ट्रेशना मदें जाता तेजेर मुखेलमंत्रीन जाप दिवपाक जाय. जे कसिनो आज गोंयांत जे पड आसा, हे कसिनो तुमचें दायज कल्चर काय कितें हेजेर सरकारान लक्ष घालपाक जाय. तिसरें, जे कन्वर्जन 39A दुसरे जे पट कन्वर्जन जाता हेजे विरुद्ध जे बील आमी घातलेलें आसा हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. आनी जे आज एक कोर्स करेक्शन ज्या पद्दतीन रीण हो सरकार काडटा, दुयेंस हें वाडत आसा, रीण काडीत आसा, सगळे व्हायलेशन करून ह्या सरकाराचें लक्ष आसपाक जाय 4 Eचेर. जेन्ना 4 E म्हणटा, आमचें पर्यावरण पयलें, आमचें एनवायरमेंट पयलें सांबाळपाक जाय. आज एड्युकेशन आनी स्कील डेव्हलपमेंटा मदें एक कॉर्डिनेशन आसपाक जाय, एक नातें आसपाक जाय. तिसरें, जें एम्प्लॉयमेंट हो मोठो मुद्दो, ह्या एम्प्लॉयमेंटाचेर सरकाराचो लक्ष ना. गोंयकाराक एम्प्लॉयमेंट जाय, युवकाक एम्प्लॉयमेंट जाय. आज हे सगळे जरी तर आमी चोयल्यार ज्या पद्दतीन लोक उठलेलो आसा, मुखेलमंत्री म्हणटा आपणाक खूब पासियेंस आसा म्हणून. मुखेलमंत्री एक तुका सांगपाक सोदता, लोकांले पासियेंस पेड्डेर जालेले आसा आनी लोक रावता तुमकां घरा धाडपाक, because BJP has overstayed and under perform in the state of Goa. Last year budget has been fulfilled. See, all that we will speak, all that the way they are doing financial frauds, the way only 70% in the month of January, he said 54% to be specific was what was his target achieved. So in 2 months, has he achieved? We will expose this government on all the fronts. Yuri, you are confident that this is the last budget of this year? Next month, assembly. See, I have already said, I have confidence in the people. The way today people are on the streets, This is definitely not only last budget of the CM, last budget of this government. Yuribab, Yuribab, you yesterday campaign for CCP, no, Panji CCP. How is the response? ते कळटा मरे 11 तारखेर रिस्पॉन्स कितें जातलो. People are frustrated. Definitely I campaign for Babu Jack Sukhija and the response was very positive. I believe they want a change. Okay.